think what we need to do is to forget the sun, sand, and sea and replace them with three other words: peace, tranquility, and serenity. And that can change the total hinterland tourism of Goa. हांव कॉम्प्लिमेंट करता, कॉंग्रेच्युलेट करता डॉक्टर गणेश गांवकर, जाका आमी प्रेमान भाऊ म्हणटात. तांचो आशिर्वाद लाभले कारणान ह्यो कॉटेजीस ज्यो केल्ल्यो म्हाका दिसता की 15-20 वर्सां पयलीं ताजेर कोणाची नदरय नाशिल्ल्यो, त्यो डिलॅपिडेटेड म्हळ्यार ह्या मोडपाकच खर्च कितलो लागतालो. बट विथ हिज ओन क्रिएटिव्ह मायंड ही हॅज थॉट ऑफ युटिलायझींग ऑल दोज वीच गव्हर्मेंट हॅड स्पेंड आनी आयज एक बरे इन्व्हेस्टराक ताणें हाडलो आनी ताणें ह्या 2 वर्सां भितर हांगा हे रिफर्बिश केल्या. म्हाका दिसता की कालच स्ट्रक्चर केल्लो आसा असो. हो 25 वर्सांचो पयलींचो स्ट्रक्चर आसा तो आयज परत एक फावटी केल्लो आसा. सादारण 20 रूम्स हांगा केल्ले आसात, 5 कॉटेजीं भितर एक रो हावजीस अशे केल्ले आसात आनी भायलो परिसर आसा तो ब्युटिफूल आसा. हाच्या बरोबरच आमचे डॉक्टर गणेश गांवकर भाऊन आमकां दुसरे एक 30 कोटीचो प्रोजेक्ट दिल्लो आसा, ज्या जाग्याचेर आमच्यो ट्रेन्स वगैरे बसून जे आमचे दिव्यांग आसतले किंवा बाकीच्यो बायलो आसतल्यो हांकां एक वेगळे तरेची सफर करपाची आनी त्याच बरोबर ज्या लोकांच्यान इतके व्हडली ट्रेल जायना तांकां बसून वचपाची फॅसिलिटी मेळटली. अनेक पार्किंग योजना आसतले, वॉशरूम आसतले, टॉयलेट्स आसतले. हांगा आयले नंतर आमकां 5 स्टार आमकां फॅसिलिटीज मेळपाक जाय हो उद्देश धरून आमी ट्युरिस्ट जे पयलीं पळयताले की आयले कितें काय भिकणां खावन गेले अशें न्हय. हांगा स्पेंडींग कॅपेसिटी आशिल्ले ट्युरिस्ट येवपाक जाय, तांणी हांगा परचेजीस करपाक जाय, तांणी हांगा रावपाक जाय आनी हांगच्या इकॉनॉमीक तांणी हातभार लावपाक जाय. अशा पद्दतीचें ट्युरिजम आमी फक्त म्हणटाले की सँड सी आनी बाकीच्यो ज्यो गोश्टी आसात बिची सायडीच्यो ते सोडून एक एडवेंचर ट्युरिजम, थ्रिलिंग ट्युरिजम, आमकां इको ट्युरिजम, जंगल ट्युरिजम अशे प्रकारचे जे ते नवे जे स्कोप ऑफ ट्युरिजम आसा तो तांणी आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी सांग्या वयल्यान सुरवात केल्ली आसा. म्हणजे ह्या साळावलेच्या धरणाच्या भोंवतणी वो विलोबनी असो स्ट्रक्चर आसा तो डिफरंट कामां खातीर 30 कोटीचो तो प्रोजेक्ट, ह्यो 20 कॉटेजीस आसा. ताजे नंतर आमचे वेलनेस सेंटर आसा, अनादर 50 crores वर्थ प्रोजेक्ट. त्या सायडीन लागून आशिल्लो आमचो जो हँडीक्राफ्ट कुणबी विलेज विच इज गेटिंग रेडी इन अनादर 6 months टायम. हातून शेजाराक येवपी आमचे रवींद्र भवन 71 कोटीचे असे जे वेगळे वेगळे प्रोजेक्ट ह्या पंचायतीन भितर जाता. इट वील चेंज द लूक ऑफ आवर सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी. ट्युरिस्ट हांगा येवपा जाय जाल्यार आमी कितें करचें पडलें, आमी नवीन नवीन गजाली करता आसतना लोकांक हांगा एट्रॅक्ट करपा जाय, लोकांक बऱ्यो फॅसिलिटी आनी बरी ट्रिटमेंट दिवपाक. आतां तुमी सगळे पळयता आतां की अशें आसा की लोकांक ट्रिटमेंट बरी जर दिली जायत न्ही जाल्यार लोक हांगा येतले. हांव एक मुद्दाम सांगता की पयलीं जशें पळय सुभाष भाई सांगलें कितें की सन, सँड आनी सी बेस्ट ट्युरिजम आसा. पूण आतां आमी इंटरनॅट ट्युरिजम जे पळय वयता न्ही तितल्यान फायदो कितें जातलो सांगता. आमी हाय एंड स्पेंडींग जे पळय ट्युरिस्ट आसा ते टार्गेट करपा जाय. आमकां कशें आसा की पयशे खर्च करपी लोक जाय आनी त्या लोकांक आमचे जे पळय सौंदर्य आनी कल्चर पळय आसा पळय ती तो पळोवपाक मेळपा जाय. म्हाका निश्चित कितें आसा की विश्वास आसा की ज्या पद्दतीन आमच्या मिनिस्टरान सुभाष फळदेसायान इनिशिएटीव घेतलेलो आसा पळय न्ही सांग्याचो डेव्हलपमेंट करपाचो, ते कोता निश्चितच ताका यश येतलें. आनी हांव सदैव कशें आसा की जे प्रोजेक्ट आमकां सस्टेनेबल सामके प्रोजेक्ट आसा ते प्रोजेक्ट करपाक आमी सतत तेंको दितले. नमस्कार. आमी सांगे मतदारसंघाक भितर आसा. सांगे मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार सालोलीचो डॅम आनी बॉटनिकल गार्डन हे पर्यटकांक आकर्शीत करताले आनी पर्यटकांक नवी उमेद हाडटाले आनी गोंय राज्याचे सगळे जे पर्यटक आसा किंवा देश विदेशी पर्यटक आसा ते मोठ्या प्रमाणाक हांगा सांग्यार येताले. आतां तितूंत एक आनीक भर आसा तो पडलो आसा ज्यो ट्युरिजम गोवा ट्युरिजम ज्यो कॉटेजी आसा 5 कॉटेजी आसा आनी जवळ जवळ एक कॉटेजीक 4 रूम आसा. अशे हे 20 जे रूम आसा ते हांगा आयज जे सांगेचे समाज कल्याण मंत्री आनी तशेंच जे सांगेचे आमदार जे आसा सुभाष फळदेसाय हेजे हस्तुके हांगा लोकार्पण जाल्ले आसा. तेच बरोबर सावड्डेचे आमदार डॉक्टर गणेश गांवकर आनीक GTDCचे चेअरमॅन हेंचे ह्यो बीन उपस्थित जाल्ले आनी तेंच्या प्रयत्नांतल्यान ह्यो सगळ्यो कॉटेजी उबी जाल्ले आसा. आमी म्हणटात की जर सैम जर आसत बरें पळोवपाक मेळटा किंवा हांगा जर पर्यावरणाच्या दृश्टीन जर तुमी पळयत जाल्यार गोंय हें खंय तरी एक गोंय हें माणकुलीक गोंय हें प्रसिद्ध आसा आनी तितूंत भर म्हणल्यार आमचे सांगे भाग आसा. सांगे भागांक भितर जर पळयत जाल्यार मैनापी सारके धबधबे आसतले,
किंवा सावरी सारके धबधबे आसतले किंवा चांद सुर्या तशें बुडबुड्यांची तळी जी आसा ह्यो आकर्शण करणाऱ्यो पर्यटकांक खंय तरी खेचून हाडणाऱ्यो अश्यो ह्यो ज्यो स्पॉट आसा ट्युरिजम स्पॉट आसा ते सांग्यार तुमकां पळोवपाक मेळटा. आनीक गोवा ट्युरिजम कॉर्पोरेशनाच्या अंतर्गत जर तुमी पळयत जाल्यार ह्यो कॉटेजी सुद्दां आयज ज्यो लोकार्पण जाल्ले आसा ह्यो नक्कीच गोंयच्या पर्यटकां भितर एक भर आसा. तशेंच देश विदेशी पर्यटक जे आसा ते ह्या भागाक मोठ्या प्रमाणांत येतले, कारण हांगा जर पळयत जाल्यार महादेवाचें टेम्पल जें आसा जें आमी म्हणटात 21व्या शेतकांतलें हें खंय तरी बुडपाक गेलें सालोलेच्या डॅमाक आनी तें तशेंच हांगा प्रस्थापीत केल्लें आसा. दुसरी जर गजाल जर पळयत आमी जाल्यार हांगा जें बॉटनिकल गार्डन आसा किंवा सालावली डॅम आसा तेजी वयर ह्यो सगळ्यो कॉटेज ज्यो आसा त्यो ट्युरिजमाच्यो हांगा निर्माण जाल्ले आसा. आनीक ह्यो पयलीं जर्जर पडले आनी खंय तरी एक ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक ह्यो खंय तरी मोडून उडोवपाचें आहलें, पूण हेंच्यांनी खंय तरी एक दिल्लीच्या एक कंपनीक हातीक धरून ह्यो कंपनी तांकां सुपूर्द केल्ली आसा. आनी आयज तेजें लोकार्पण ज्या पद्दतीन जाल्लें आसा, ज्यो पद्दतीन ह्या हितूंक फॅसिलिटी आसा त्यो जर पळयत नक्कीच गोंयचे भायली सुद्दां ट्युरिस्ट हांगा ह्या हितूंक कॉटेजीक येवपाक नक्कीच आवडटले तांकां. आनीक ह्या हितून तिनूय हेजो संगम जो आसा तो एक प्रकारे हांगा एक नवी चालना नवी ट्युरिजमाक हांगा वाव दिवपाचें एक हांगा एक हें आसा पावल उचलिल्लें आसा तें योग्य तरेन हांगा ठरतलें. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.